आमकां कोण मेवलो पयर बोल्गो दी ग्रेट ही इज हो कितें बोल्गो हांव इंट्रोड्यूस दिता म्हणून अशें रावनाका तुमी आं फायर आतां फक्त विचारतलो बाबा हिंगा कितें गेल्या बोलगे स्टार्ट कर तूं सांग मातशें कितें सांगपाचें म्हणजे आयज आमचे जे संकटां चलता न्हू वो गव्हर्मेंट बसोन खंय तरी आपल्या ऊब घेता आनी पळयता आज 1 म्हयनो जालो आयज आमकां ही सीजन सोंपलो आयज 1 म्हयनो जालो आमच्यो बोटी हांगर पळोवना बिकॉज एवे मावथ दिसता तुका हे आमचे सानबार उलय तूं उलय आज हे सानबाराचेर जे कितें जालां पळय केदो एक्सिडंटली आमकां प्रॉब्लम जाता आमच्यो बोटी फुट्टा आयज सांगता आमकां हे जेटी बांदता आयज आमकां ते हेजेर सांगता अशें सांगून सरकार आयज 4, 5, 6, 10 वर्सां जालीं तर अजून कांय ना आमकां तो येयल्लो पयसो आमचो काबार जाता आतां आमकां जेटी बांदपाक पयसो येयल्लो तो ना जालो आमचे MLA जेटी पयसो येयलो तो ना जालो म्हणजे कितें तो गव्हर्मेंटान ना केलो आमकां कांयच दाखोवंक ना कितलो येयलो पयलीं येयलो 110 कोटी 110 कोटी 1 करोड 110 कोटी पळय तो ना तेज्या उपरांत मागीर आनीक येयलो आतां बाय आमचे येयले बाब आमची टिकेट ढिलायला बाब येयले हांगर जालें तुमचे म्हळ्यार बांदून दिता म्हळ्यार हें करता म्हळ्यार ते कांय खबर कांयच ना तेच आमची बोटी फुटले हांगर आमचो पयसो तो पयसो आमचो पयसो आमकां दिलो अरे म्हाका सांग तूं म्हणटा ना 100 कितें कोटी येयले आनी ते म्हणटा तूं आनी गव्हर्मेंट नाच ते तेजो नांव निशाणी कांयच ना हे आमचे सानबार काडपाक 2 फाटी तेंच्यांनी धांवया पळय आनी मिडिया येयले आमचे मिडिया बाब भिजतात आनी मिडिया बाब भिजोन आमचो भिजलो आनी हे म्हाका खूब लायक जालें तूं नटी कोणाक म्हणली मातशें परत सांग रे नटी आता ही शेड बी कोणे करपाची ही शेड बी आं हे गव्हर्मेंट करपाची शेड ही फुटल्या मरे आखी शेड फुटल्या शिटान आमची ती येयली कडी जाली तुमकां म्हळ्यार ठगली शीत कडी घातले आमकां जे म्हूण लागले हांगा नुस्तेंच ना आनी बोगस थंयसर कितकेच करोड रुपयाचे थंयसर काम चलता खंयचे आतां ते आमच्या ते फॅक्टरीन नुस्तें तयार करपाचें कसलें सिमिटीची बॉक्सां वतयल्या होल केल्या तितून जाता लायट LED लायट बंद जायना तें करूंक जाता तेंचे तितून नुस्तें तयार करता ते सिमिटीन So I just want to tell you all people what is trying to express. Stop the present development आणि आदलेच पे ट्रेडिशनल आमचे आदले हा ते तुम्ही जाग्यार घाला नेयो गोष्टी कित्याक करता तेच माझ्या म्हणणे हे कित्याक आता ते जे तयार करता ते भायर व्हरून घालतले खंय घालतले जागो खंय खडपां आहा थंय नॅचरल आहा भितर तेजी सर्वे केल्या हे खडपां तयार करता हितून हे घालून ते पयशे खावपाक आता प्रेझेंट मुद्दो कितें आहा म्हाका सांग आता कितें प्रेझेंट आमकां प्रॉब्लम आमच्यो बोटी आतां 1 म्हयनो भर आमकां काडूंक गावना ते फॅक्टरीन जे काम करता आमची मिशिनां थंय शिरकाल्ल्या वयर काडपाची ते आयज वचून जाल्यार परत थोडेशे काडले तेंच्यांनी आनी तेंच्यो बोटी घातल्या आख्खें सामान भरलां आमकां आमच्यो बोटी शिंवतले जाल्यार आमकां शिवूंक गावना हो आमचे प्रॉब्लम येयला आनी आमकां फिशरीसान कशें ताका भाड्याक दिलां तें हांव नको कित्याक भाड्याक दिलां ते पयशे गावता म्हणून आनी आतां आमी त्रास करपाक जाय जर तर आमची हितूनची एक बोट बुडली ताका जबाबदार कोण फिशरी पळय हालत पळय लोकांक मोबायल गोंयकारांचो हालत पळय कितें जालें तें पळय फाटल्यान हो कितें म्हणटा रे बाबा कितें म्हणटा तूं बाबा हय तुजोच गांव हो पळय शापोरात आहा हांव एक 50 लोक आहा पळयता आतां हो पळय हालत पळयात मोबायल गोंयकारांचो कितें जालें हिंगा पळयात पळय आनी मोड पळय कसलें येवपाचें पळय आतां मोड येतले आनी आमचेरूय मोड जाय कितेंच उरचें ना हांगर अशें तरी म्हाका दिसता आतां हें संकट चालू आहा तितून आतांच तुमी पळयल्यात कितें जाता पळय तें रावपाक हांगर उबो ना ही शेडीन तशें काडलो आमी आख्खो सीजन आमकां येवन सांगता आज जालें तुमचें फाल्यां तें जालें काल सानबार काडटा काल व्हडलें मिशन दिलें येयले हितून तियात्रीस खंय काम करता टाट नाचले आनी गेले आनी आमी झिरो आमी आयकता ते झिरो ते हिरो सद्याक आमचो केदो इश्यू जालो तो रोडांक रोडाचो ते सुद्दां तुमकां खबर आसतलें रोड आनी गोंय हा एक 5 खाली 120 किलोमिटर आनी अहमदाबाद गुजरात हरियाणा पंजाब केरला कर्नाटका ही अशी कितकीच गोंयां ही गोंय आमकां मॅपाचेर सुद्दां दिसना आनी ह्या तर गोंयान विलेजीक 25 मीटर रस्तो करूंक सोदता कितें करूंक सोदता बाबा म्हणटा ते एडवोकेटाक तरी चिंतूंक जाय आसलें आमचे थंय कोण आहा पळय ताणें बाबा हे गोंय केदें
आणि होय. 25 मीटर करून अख्ख्या गोंयकारांक साप होय. कितें उरतले गोंयकार उरतले गोंयकार जाल्यार तेणी आपले आख्खो गांव भोंवचो विलेजीस भोंवचे आनी पळोवचे बाबा हांगा खरें तर रस्तो जावो काय नाका एका चड परम चड जबाबदार हा पंचायत पंचायतीन लोकांक कोणाक सांगले ना होय. विश्वासान घेवंक ना ना. बाबा अशें येयलां हे होय. तेंच्यांनी कितें भितर बसून कितें तर पयशे घेवन केलें होय. आनी आयज गोंयची जनता रडटा होय. पोट भरतले रडटा होय. आमकां जे सायड बॅग सोडले ते तुमी काडा होय. जो रस्तो आहा तो आमकां खूब व्हडलो जालो खूब होय. आमकां जगा हेजेर मुद्द्यार सांगता तुमकां आत्तां हांव ग्रामसभेक नाशिल्लो मात ओके हांव ग्रामसभेक आसलो आतां आसगांवसून येयलां आनी तुमकां अंजुना पडटा ओके बट आतां सरपंचान वाचलां खंयसान खंय आनी घरां मोडपाची आहा इथं सनरकेट बी जावपाची आहा तें वाचलां आनी सरपंचान कितें म्हणलें डिलायला लोबोक आफयलो आयज मिटिंगीन बट डिलायला लोबो आयच्या डेटीन हॉलिडेन खंय तरी भायर आहा आनी ते येवंक ना कारणान आमी येयल्या बरोबर कशें डिसिजन घेवंक शकना ते येवंक जाय आनी ते सद्याक ना आनी तेणें सरपंचान ताका आफयलेलें आनी ते येवंक ना आनी तरी ते आमकां म्हाका तरी खबर आहा की ते मायकल लोबो घेवन सायडीर येतले हेजें कितें म्हण मायकल कोण आमकां लागता कोण आमी आमकां एक बरे MLA जाय म्हणून काडलेले हितून बाबा एक मंत्री जावचे म्हणून हीच तर असली मायकल ग्रुप आपल्या घोवाक घेवन तरी दोगांय गुंडागिरी करूंक लागत तर आमी खंयचे उरतले गोंयपार आनी गोंयपानूच उरचे ना असले तर आनी 5 मिनिस्टर गावात तर गोंयपानूय काबार आनी गोंयचे जनताय काबार आज सगळेच तरे दोंगर बुंगर खांग लागले विडाट कांय नासतना तर आपले म्हणून घेतले कोण गरीबाक फोटोन आपण 10,000ची वस्त धरून 5 रुपयांक घेतली हे खंयचे जातले प्रूफ आहा म्हाजे कडेन सगळी फायल जाय जाल्यार तुमकां दाखोवंक शकता हे पळय सादे गोश्टी पळय तुमी इतले करोडाचे दोंगर विकून आमचो रस्तो वायट पयशे करता हे पळय बाबा सादे पोटार पांय कित्याक थेयता रे मात पूण अकल शुन्य कित्याक पोटार पांय थेयता तेका आतां बाबड्याक मिडियांक बाबांक येवचें पडलें बेगा नाका तूं कांटा नाका हे आमचे मेन मनीस रे तुमी आमचे खास मनीस बाबा मिडिया आहा म्हणून दिसता तुमकां आमचे खास मनीस मिडिया हाडले आनी म्हाका दिसलो आनी कितें मुद्दो कितें डेव्हलपमेंट सोडून दवर ए मोदी जी हम बता रहे हैं गोवा से ये हमारी हालत है सादे पेट के लिए हम तरस रहे हैं केन्नासून कंप्लेंट करता मातशें आमची बोटी वयर काडूंक जाय ते मातशें आमकां सोल्युशन दियात कांयच गावना स्पेशल डेव्हलपमेंट सबसिडी आमची बंद करून खाल्ली गोंयची आमकां कितेंच गावना सरकार वयर सांगता दिता हांगा झिरो सबसिडी नाव दिस वॉज द फिशरीज सबसिडी आमची आमची ती आमकां गावताली ते बंद केले आमचे फिशरी सबसिडी खायली एनी हांव मिडिया भाव रावता कित्याक नाल्यार म्हजे पासून तांकां त्रास जावंक भाई थँक्यू बाबा तुवें तुजें काळीज उक्टून आनी हें दिसता कितें टायम येत जाल्यार हातूय उखलतलो तूं आमकां कितें मरोंक जाय जाल्यार मरोंक जाय गोंय जाय जाल्यार मरोंक जाय आमचे म्हातारे भिकारी गोंयचे फ्रिडम जाले आनी गोंय फ्रिडम म्हणून घेवन ताका फ्रिडम फायटर नांव दिलें कित्याक तेंचे कडेन आर्मां ना कांय घन नासतना गोंय झोपडावन आयज तेंच्यांनी गोंय उत्पन्न हें गोंय म्हणून दवरलें आयज पयशे आसून गोंय ना करतात पयशे आसून आनी पयशे नासलेले भिकारांनी गोंय आनी गोंयपान दवरलें आनी पयशाकारांनी गोंय इकून खाल्लें जालें आनी हे मिनिस्टरांक वयता आतां तुमी गोंयचे मरे भुरग्यांक कहलो बाबा देव बरें करूं बाबा देव बरें करूं साहेबा बरें अरे तुमी मिनिस्टर रे साहेबा भुरग्यांक कहलें एग्जाम्पल दिता कितें म्हणून सांगता भुरग्यांक तुमचें कशें राव म्हणून अशें तो सादो बरें पोटार हाड दिला तांचे मातशें पावत मरे तांकां तुमी really sad story of Goa, my beautiful people. I'm really sorry to go from the high energy from Bahrain. I come here and suddenly I show you all this. I don't want to show you all. I'm really sorry. My intention is not to be negative, but my intention is to show the reality of what is happening in Goa. And it's I was here to show the beautiful Goa. Beautiful तुमकां गोंय दाखोवंक गेलो काय बरो वारो चडला पण मात हे बरे वाऱ्यार हे बरे स्टॉमाकूय लोक त्रासान पडला इट्स अ ब्युटिफूल मोमेंट ट्युरिस्ट येतले आनी म्हणटले आवय काय बरो क्लायमेट काय बरें बट फिशरी ही आमची पुर्वजांची हेंकां आमी आदार दिना हेंकां वयर काडना कोणाक आदार दिता रे साहेबा खंयच्या बिल्डरांक आदार दिता रे साहेबा वयता ते रावना सांग इथं फॅक्टरीन वचून पळय सगळें फिशरमॅनाची ती आमची फिशरमॅन ते कोणाक भाड्याक दिलें आनी ते तितून खंय ते होल घालता तांकां येता तितून खंय नुस्तें तयार जातलें मुद्दाम वचून पळयता बसता तूं फाटल्यान अरे आमी फिटूंक हाडलां दाखोवं तुका होय तूं बस म्हज्या फाटल्यान आनी या आमी राव मातसो राव एक मिनीट हेका दाखोवन हे मातशें हातीन धर आतां हे हातीन धर अशें हातीन धर
चालू हा त्याला हा होय लोक हा 100 एक लोक हा तुझ्या हाती ओके ओके म्हणजे 100 लोक पडा खातो मसा ना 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 पडा ना काय पडा ना 100 लोक तू पडा तू तू उलयते तर ये 100 लोक हात ना तू तो होते रदा यो तू माझ्या मागणा यो तो आता आम्ही टीम गळती मग ती असं असं जातात अरे ती रे हा दाखवत का किती दाखवत आहे की अरे हा तुका तुका हे दाखवत आमची कला दाखवत आमची आवय की श्रा आज आमची हालत ही हा सांग तू सांगित राहतो आमची हालत ही तुम्ही पळया फिशरीसाठी म्हणटा ही आता प्रायव्हेट प्रॉपर्टी होय इथून हे कसे डेव्हलपमेंट गाडे जातात आणि कोण कितें बांधता हे कोण एक्शनूच घेना रोडा केला आणि कितें पळय पुढे कशें आमकां वयर काडून हे पळय कितें हे सगळे भायले काड हे पळय तिकडे मोठे पळय खंय बांधतात कितें लक्ष घालूं ना फिशरी फक्त आमकां सांगता आश्वासन आश्वासन जालें फक्त जालें फिशरीज मिनिस्टर आमकां कहत येना हा फिशरीज मिनिस्टराक कितके फाटी सांगले आमी हे पळय आतां तुमकां दिसता ह्यो पोटी कित्याक लागून आमकां हा होय फक्त आमचे कडेन तितकी हिंमत ना ते सायनबार काडपाक लागून होय 180 बोटी आमचे कडेन आसल्यो ट्रॉलर्स हा तितूंचे हे थोडे वयर उरलेले आहाय पळय कित्याक भायर वचोंक गावना सायनबारांक लागून ह्यो फुट्यो त्यो ती आज फुटली पिड्यार जाली कितें रे आतां ह्यो सगल्यो फुटपाच्यो हांगा कित्याक जायना एलईडी ना नुस्तें बी खंय फुट्टा पळय आतां तुका दिसता आता ही फॅक्टरी आयस फॅक्टरी व्हडली आसली हांगा फुडें वच दाखयता आणि आयस फॅक्टरी ही आयस फॅक्टरी मोडली ही आयस फॅक्टरी मोडली न्हू आले ना का तोच ही पळय आयस फॅक्टरी मोडून आज ह्या फॅक्टरी कोणाक भाड्याक दिवन हे पळय आयज जे डंप करता हे फिशिंगेचे एका पळय खरे हे पळय हेतून खंय फिशिंग गावतले वच फुडें भायर ह्या भितर दाखयता तुका पळय चेक कर आमकां अरेस्ट बी करना मरे आमकां अरेस्ट करूं आमकां अरेस्ट कितें आमी चोरून येवंक ना आमी हे लोकांक दाखोवंक येयला पळय हे घालून हितून फिश आनी नॅच्युरल आतां खंय जातलें पळय हे घातल्यानी सगळें हो ब्लॉक केल्लो अरे आयज बाबा आमकां मिशिनी हाडूंक गावना थंय पोट सील काडली आहा तेंचे हाडलेले पळय सगळें हितून आतां कितें करपाचें हे लोकांक कळोंक देव पळय मातसो दाखोवया मरे कितें बरें सोगस अरे आतां म्हाका सांग तूं हें कितें म्हणून करूंक सोदता तें हे पळय हे हितून खंय नुस्तें गावतलें हे दर्यान भायर डीप घातलें काय ना हितून हा कितून हितून हे पळय दर्यान हय हे हय हितून कितें जातलें आतां तुमच्यान खंय नुस्तें पास जातलें बारीक हे पळय होल वचपाक ही खडपाक खंय हितून हा आर पार हय हा आनी हे पळय येन्नाच जर फुटलें दर्यान खंय उरतलें अरे रे. दर्यान तांतयें घालपाचें पळय हें फुटलें मरे हय हें फुटलां मरे सगळी हे पळय हे क्रॅक गेलें मरे हे कशें आतां गव्हर्नमेंटाचेर अरे रे रे हे मनशां चीप टेंडरींग घेवप शिमीट बी सारकें दोलजाल दर्यान कोण पळयतालो हे पळय कशें फुट्टा कोसोन हांवा हें तें कितें रे क्वॉलिटी बघ पळय मरे हे दर्यान आतां हांगाच फुट्टा दर्यान कितें पळय दर्यान कोण सगळो पयसो पयला मरे हो लोकांचो मागीर लोकांचो आणि सादे आता ह्याच पॉइंट नुस्तें तयार जावच्या पेक्षा एलईडी लायटी बंद कित्याक करता? आणि हेजे पदर सादी गोष्ट सांग की तुमकां बोटी वयर काडपाक फोडपाक त्रास हे ही हालत कर तुमची आणि हिंगा पयसो गवाय हय आनी कांय सांगपाचें ना म्हाका इतकें सांगपाचें ही हालत आमचो पयसो आमकां हितून आनी हितून कशें नुस्तें जातलें एलईडी लायट बंद कित्याक करिना ह्यो एलईडी लायटी चलता त्यो बंद कर मागीर नुस्तें आपुणूच आपल्या जल्माक येतलें एलईडी लायटीचे बारीक जीव मरता उलपून तो जीव आसतलो तेन्नाच आमकां हें नुस्तें पीक जातलें हें घालून कांय जावपाचें ना जें नुस्तें मनीस खंयचो तरी आसरो घेवन आपलो जीव आहा तो पर्यंत जियेता तशें नुस्तें आपलो आसरो घेवन खंयच्या खडपांनी वचून आपलो जीव जियेता खंय पान येता हिपीनी रावता सगळे पूण आतां तांकां आसरोच दवरूंक ना घातली एलईडी मारली उलपून पूण आमकां तर रीक घालता आतां रस्त्याक घातला तो बॉम्ब पळय हो घाली जाल्यार गोंय उरचें ना आनी एलईडी लायटी उरच्यो ना आनी गोंयकारूय उरचे ना इतकें देव बरें करूं बाबा बाबा हो धिरयेचो पाडो रेडी जाला हेंच्या जिडयेक लावपाचें हेंच्या फाटल्यान पळया अरे बाबा पळय रे बाबा तापला रे बाबा हो कितें रे 130 लोक हा कितें कडेन धाड्या लोकांक घाटे अबय ना अबय चालू हा 130 लोक हा भितर अबय पळयता आतां सारको आख्ख्या संवसाराचो पोवनी वचो न्ही मरे कितें हालत जाता ती हय सारकें रे बाबा आमी कितें चोरयेचें दिसता न्हू वय वय ए तूं मातशें आनी दोन गोश्टी सांग हें तांकां पळोवंक न्हू ना कित्याक भायलो लोक हा पळय आतां हो हें आतां घातलेलें आहा न्हू हें जालें हें म्हणटाले पयशे गेले हें जेन्ना हो पाडन आतां उडयलें आनीक 10-12 येवपाचें गोरवां खूब गोरवां ही उडयतली मागीर हितून माती घालतले आतां आतां म्हाका सांग हे सगळे फातर खंय वयतले म्हणटा हे फातर ते आतां खंय दर्यान घालतले खंय तर आनी कशे वयतले आतां भायर व्हरतले ते
हे फातर कशें व्हरतले भायर वचपाक ना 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 हांवें पळयलां हांव मोरजी आशिल्लो हे पळय सगळे मोरजे घरांक सांगता बाय लोक जाय का तुमी जातले ते ड्रेजिंग चलता थिंगा क्रेनी आहा भितर थिंगा चालू आहा काम थिंगा क्रेनी आहा आनी व्हडल्यो बार्जी आहा म्हाका दिसता फातर घालता ते भितर थिंगा जाय सांगू जावं ना ना आनी आनी तितलेंच सांगता तुका हांव आनी खूब कितें कितें चल्लां आमकां खबर ना भितर कितें चलना ते दर्यान ना हे खूब आनी हे आमचे सगळे कोण आपणाक जाय ते गव्हर्नमेंट करता न्हू हे नुस्तेकारांक त्रास बरें मोगाल गोंयकारांक मोग आनी एकूच दर्या हांव वयता जेवपाक आतां मोगाचो बाय म्हणटा बाबा बाय भुरगे बाय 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 सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं बाय आनी देवान चडान चड आनी जे कोण पळय आमकां पांव दवरता तांकां धरचो आनी गोंयकारांक सांबाळचो देव बरें करूं